सुसेगाद दंपार पडोवणाऱ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज ऑक्टोबराची 4 तारीख। सुरवातेक खबर आमचो सोशल एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर हाचे बाबतींत। 2 सोमारां जातलीं रामा काणकोणकर हाका 100 गुंडांनी भरपूर मारल्यार। तो सद्याक गोवा मेडिकल कॉलेज हातून ट्रिटमेंट घेता। गोंयच्या पुलिसांनी सद्याक 7 जाणांक अटक केल्या हे केसीन आनी गोवा मेडिकल कॉलेज हाच्या डॉक्टरांनी ताचे भलायके बाबतींत कांयच अपडेट दिल्ली ना। आमचो इश्ट एल्विस गोम्स, रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्वीस हाचो अधिकारी गोवा मेडिकल कॉलेज हांगा रामाक मेळ्ळो आनी आमकां सांगता। रामा काणकोणकर प्रकरण जाल्यार आज बरेच दीस जाले। 18 सप्टेंबराक घडणूक घडलेली। आता पयर काल न्हू करून पयर आज 1 ऑक्टोबर पयर ताचो बर्थडे जालो आनी हांव लेट इवनिंग ताचे खबरीक म्हणून परतो गेलो। तेन्ना हांवें पयलीं तें जर दृश्य पळयशी जाल्यार खरेंच दुखाचें, कित्याक रामा काणकोणकराची स्पीच जी आसा ती इनकोहेरंट, म्हणजे समजोवपाक अवघड, ताचे कडेन सारकें उलोवपाक जायना। दुसरें म्हणटा तें हांवें ऑब्जर्व केला की ताका अजून युरिनेशन प्रॉब्लेम आसा। तिसरें म्हणटा तें ताचेर जो मेंटल ट्रॉमा he had to suffer, तो अजून ताचो इम्पॅक्ट इतलो आसा की तो तुका पळयता केन्ना केन्ना बट ही डजंट रेकग्नायज हू यू आर। चवथें म्हणटा तें ताचे कडेन चलपाक जायना विदाउट असिस्टन्स, ही इज अ ब्रोकन पीस, असो वांकडो। आनी ह्या परिस्थितीन ताका म्हणप की ही इज नॉट गिवींग अ स्टेटमेंट इज समथींग रिडिक्युलस। ही इज नॉट इन अ फ्रेम ऑफ मायंड, इट इज हीज प्रेरोगेटीव केन्ना स्टेटमेंट दिवपाचो ना दिवपाचो। आनी हो जो नरेटिव्ह भायर सरला की रामा काणकोणकर स्टेटमेंट दिना म्हणून इन्व्हेस्टिगेशनान अडथळो आयला, दॅट कॅन नेवर बी द केस। गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां, पुलिसांचें इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसांनी आपल्या पद्दतीन व्हरपाक जाय। एज्युमींग गॉड फॉरबीड असो प्रसंग जाल्लो की रामा काणकोणकर वॉज अनकॉन्शियस ऑर नो मोर, जाल्यार तुमचें इन्व्हेस्टिगेशन बंद जावपाचें केन्नाच जावपाचें न्हू। सो रामा काणकोणकर शूड बी इन अ प्रॉपर फ्रेम ऑफ मायंड स्टेटमेंट दिवपाक, आनी रामा काणकोणकराचो अजून स्टेटमेंट रेकॉर्ड करूंक ना म्हणून तुमचें इन्व्हेस्टिगेशन बंद पडलां, हें तुमी सगळ्या गोंयकारांक मुर्खान काडपाचो प्रयत्न करिनाका। हो नरेटिव्ह जो सेट केला तो मे बी एक अनइंटेन्शनली ताका कोण विश करपाक गेले बर्थडेयाक, थंय केक कटींग जालें काय कितें जालें, आनी जें चित्र भायर सरलें की रामा काणकोणकर अपियर्स टू बी ओके, इज नॉट द केस। हांवें स्वता पळयलां, he is not in a frame of mind, and let him decide and let the medical personnel decide when he is proper and when he is not proper. इतलेंच सांगता, कित्याक इन्व्हेस्टिगेशन करपाक तुमकां आतां वाट सारकी मेकळी आसा, पण तुमकां तें करपाचें ना अशें दिसता। पुलिसांची क्रेडिबिलिटी इज एट एन ऑल टायम लो, आनी तुमचेर पॉलिटिकल दबाव येता हें आमकां खबर आसा। तुमचो स्वताच डीजी लोकांची घरां मोडपाक तुमचे सकयल्या पुलीस अफसरांक यूज करून तांकांच फोंडान घालपाचो प्रयत्न जाल्लो। आनी हे बरे ऑफिसर अजून जे आसा जांचे कडेन हांव इंटरॅक्ट करता, कॉन्शियन्शियस ऑफिसर गोंयान आसा म्हणून एक होप आसा की इन्व्हेस्टिगेशन वील गो फर्दर। इट इज ओनली वेन द पॉलिटिकल एस्टॅब्लिशमेंट कम्स इन युअर वे तुमचें इन्व्हेस्टिगेशन बंद जातलें। तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करूंक सोदिना हाचो जबाबदार रामाक धरनाका। सद्याक गोंये वेगवेगळ्या भागांनी कॅन्डल लायट विजील चालू आसा अंडर द बॅनर ऑफ गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज। काल माजोर्डा हांगा मिटींग जाली रामा काणकोणकर हाका न्याय दिवपा खातीर। पोजिशन आयले की रामा स्टेटमेंट कित्याक दिना काय म्हण म्हाका काल एक जीएमसीचो दोतोर मेळ्ळा, हियर कम्स माय ऑफिस, तो केपीएनचो पात्रांक काम आयले आनी तो म्हाका सांगपाक लागलो की मार मेळ्ळो म्हूण तो। पूण आयज कितें जालां, दोतोर गॉर्न पेशंट मार लागला जाल्यार तें सांगपाक जाय दोतोरांनी, जीएमसी दोतोरांनी स्टेटमेंट दिवपाक जाय ऑन द हेल्थ कंडिशन ऑफ काणकोणकार। पूण अजून कितें सगळे लोक उलयता बीजेपीचे तो स्टेटमेंट दिना म्हूण। लेट द जीएमसी फर्स्ट गिव अ स्टेटमेंट ऑन हीज हेल्थ। अजून स्टेटमेंट येवना, कित्याक येना? स्टेटमेंट दितलीची तेणें स्टेटमेंट आपणान स्टेटमेंट दितलो तो। जीएमसी डॉक्टरान सांगपाक जाय बाबा कितें जालां, वॉट इज रॉंग विथ हिम, वॉट कॅन बी डन विथ हिम, ते सांगपाक तयार ना, स्टेटमेंट मागताय। दॅट इज नॉट करेक्ट। अटेम्प्ट टू मर्डर फॉर एक्शन सेक्शन लायला, पुलिसांक 90 डेज आहाय चार्जशीट घालपाक, आनी पुलीस तो 90 डेजा भितर चार्जशीट घायना, एक्युजाक बेल मेळटा। सो
उर्जेक काम म्हणटाय तें 90 डेजां भितर पुलिसांनी चार्जशीट घालपाक जाय. पूण कोण लोक सांगताय थोडे बेगीन केस काबार करपाक जाय. म्हाका जाल्यार दिसना. हांव आतां 45 years एडवोकेट आहा. आमी थोडे कितें कोताय जुइजा सुमार कोताय. हो जुइज बरो ना केस लांबयतोताय दुसरो जुइज येवपाक सांग. ही केस हे 1.5 वर्सां भितर कारबार जावपाक दिवपाक जायना. कित्याक एक केसीन पुलीस गव्हर्मेंट आले, रामा मारपाचे मनीस गव्हर्मेंट आले आनी प्रोसिक्युशनूय गव्हर्मेंटाक जातलें. आनी हे सगळे एकठांय जाय जस्टीस केन्ना जायना. चड करून गरज आहा ही केस आमी 1.5 वर्स करून चलोवपाक जाय. आनी ह्या 1.5 वर्सान आमी सरकार बदल करपाक जाय. न्यू गव्हर्मेंट गेलो मागीर कोण एक पिरियड जाता आमचो इतलें पुलीस एक्यूज जाय ते भायर सोडपाक शकनाय. ते पासत ही केस मुगे भाशेन 1.5 वर्स चलपाकूच जाय. सरकार फाटपुसान हो न्यू गव्हर्मेंट गेलो मागीर ते केसी जस्टीस जातलो. हो गव्हर्मेंट आसपुसान हो जस्टीस जावपाना. बिकॉज वी नो हू इज बिहाइंड दॅट. हे आमचे ऍक्टिव्हिस्ट आमकां उलो मारता तेन्ना तेंच्या सांगाताक आमी उबे रावूंक जाय, तेंकां आदार दिवंक जाय. आयज रामाचेर घात जाला ते प्रमाणे तुमी चिंतात. तेका फॅमिली ना, तेका बायल ना, भुरगो ना, माय ना, हे ऍक्टिव्हिस्टांक फॅमिली ना. तेणे तेंच्या फॅमिलीचो विचार केला जेन्ना ती मुखार आमचे असो झगडटात झुजतात तेन्ना. मागीर आमी कित्याक म्हूण फाटीं सरप जाय. जेन्ना ती आमकां उलो मारता तेन्ना तेंच्या मुखार वचून उबे रावा, तेच्या सांगाताक रावा. लोकांक दाखोवन दियात, गव्हर्मेंटाक दाखोवया कोण आमचे विरुद्ध येता तेंकां दाखोवन दियात की ती एकली ना, आमी सगळीं एकठांय आसात. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव हातूंत भेदभाव ना, रिलीजन ना. सगळ्यांनी आमी एकठांय रावपाची गरज आसा. आनी दिस इज द क्रिटिकल मोमेंट. आयज आमी एकठांय जायनात जाल्यार हेचे मुखार आमचे बरेपण ना, गोंयचे बरेपण ना. दुसरी खबर, ऑक्टोबराचे 1 तारखेक सावन आमचे सारखे भायल्या देशांतले नागरीक इंडियेक गोंयांत येतात तांकां एक नवी सुविधा भारत सरकारान सुरू केल्या. ही सुविधा जावन आसा ई-अरायवल कार्ड. हे बाबतींत आमकां गोंय सरकाराचो NRI अफेर्स हाचो कमिशनर एडवोकेट नरेन सावेकर आनी म्हायती दिता. सगळ्या आमच्या गोंयकार भावांक जेंचे कडेन भायल्या देशाचो पासपोर्ट आसा तांकां सगळ्या खातीर एक बरी उमेदीची गजाल की गोंया भितर येतले जाल्यार इंडिये भितर येतलो जाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटान 1 ऑक्टोबराच्यान ई-अरायवल कार्ड जे आसा ते लॉन्च केल्लें आसा. ही फॅसिलिटी जी आसा ती आमच्या सगळ्या लोकांक उपलब्ध जावपाची आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की पयलीं जेन्ना येताले तेन्ना तुमकां सगळ्यांक कागदाचेर बरोवचें पडटालें, पेपराचेर बरोवचें पडटालें. मागीर तेजे खातीर पेपर पळय, पेन घे, तें सगळें बरोवन काड, डिटेल्स सगळें बरय, हें सगळें करचें पडटालें. पूण सेंट्रल गव्हर्मेंटान एक बरो डिसिजन घेतला आनी 1 ऑक्टोबराच्यान जे लोक जेंचे कडेन फॉरेन पासपोर्ट आहा पूण जे गोंया भितर येवपाक सोदता, इंडिये भितर येवपाक सोदता, तेंचे खातीर ई-अरायवल कार्ड जें आसा हें कार्ड लॉन्च केल्लें आसा. आनी ह्या कार्डा पासत सगळ्यांक ऑनलायन वचून हो फॉर्म भरचो पडटलो. हो फॉर्म भरल्या उपरांत रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो आसा जसो बाकीच्या देशांनी कांय देशांनी ही फॅसिलिटी आसा त्याच प्रमाणे ही आतां इंडियेकूय लागू केल्ली आसा. आनी ताका लागून पेपरलेस, सिमलेस अशा पद्दतीची फॅसिलिटी जी आसा ती जेन्ना आमी येतले तेन्ना इंडिये भितर आमी पावतले तेन्ना एक बऱ्या पद्दतीची फॅसिलिटी ही आमच्या सगळ्या लोकां खातीर म्हणून इंडियेच्या गव्हर्मेंटान केल्ली आसा. म्हाका दिसता की जे आयज आमचे सगळे इंडिये भितर गोंया भितर येवपाक सोदता तेंचे खातीरची एक बरी फॅसिलिटी आसा. पूण आमच्या लोकांक जे इंडिये भितर येवपाक सोदता तेंचे खातीर हें ई-अरायवल कार्ड जें आसा हें खूब फायद्याचें जातलें. तेचो फायदो सगळ्यांनी करून घेवचो. आनी म्हाका डेफिनेटली विश्वास आसा की सगळ्या एक जे नवें ट्रान्सफॉर्मेशन जाता त्या ट्रान्सफॉर्मेशनाचो हो एक भाग आसा. आमच्या माणकुले गोंयांत कितले सिनियर सिटीजन्स आसात आनी कितले सिनियर सिटीजन्स हांकां सोशल वेलफेअर पॉलिसी पावता हाची म्हायती गोंयच्या सरकारा लागीं कांयच ना. हाका लागून एडवोकेट मोझस पिंटो हाणें एक पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन वो PIL गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हातून फायल केला.
ताची मागणी सरकारान एक सायंटिफीक, सोशियो इकॉनॉमीक आनी हेल्थ बेस्ड कॉम्प्रेहेन्सीव सर्वे करचे म्हूण एडवोकेट मोजेस पिंटो आमच्या लागीं उलयलो. आमच्या गोंयकारा फामिली भितर एकवट जायतो आसता आनी मोग एकामेकाचोय आसता. पूण आतां एक तेंप आयला की आमचे सगळे तरणाटे आनी गोड चेडे आनी तेंचो नेव नेव फामिल्यो आतां सगळीं पुर्तुगेज पासपोर्ट करून युरोपाच्या दुसऱ्या देशांनी वचून काम करून नाम जोडटा आनी त्या देशांनी त्या मात्र्या लोकांची सेवा करपाक तयार जाता. अशें सगळें जाता आनी मागीर आमचे पुढे आसाय ते गोंयकार सिनियर सिटीजन तेंची कुयदाद आनी केअर घेवपाक कोण नेणटो चेडो नाजाल्यार चेडूं उरना गोंया आपणाच्या फामिली लागीं. म्हज्या घराच्या लागीं आसा ती देखून जाणटेल्या शेजऱ्याची दोनी चेडे मायक पायक चोवपाक तयार ना. एक चेडो काम करता ऑस्ट्रेलिया आनी दुसरो चेडो काम करता अमेरिका आनी ते दोनी भाव वर्साक 2 फावटी फक्त 2 सोमनां आपणाचे मायक पायक मेळपाक येता. असले जायते मायक पायक आसा गोंयांत आनी तेंचे केअर घेवपाचो कोण फामिलीचो चेडो नाजाल्यार चेडूं आसूना. ही सगळीं आपणाच्या फुडार आनी पोटा खातीर भायल्या देशांनी काम करपाक वयतात आनी थिंगा व्हडली मनीस जाता आनी आपणाचे धर्म आनी जिम्मेदारी ती जावन आसा आमची ड्युटी टू मेंटेन आवर सिनियर सिटीजन पेरेंट्स. ती ड्युटी विसरतात भायल्या देशांनी जिवीत जीवन येवन. तेका लागून जेन्ना हांवें हें सगळें म्हजे मनांतले दोळ्यांतल्यान चोयलें तेन्ना हांवें चिंतलें की गोंयचो सरकार आमचे सिनियर सिटीजन मायक पायक आनी जाणटेल्या लोकांक कितें हेल्प दिवपाक शकता आनी तेंचें जिवीत कशें सुस्तीकायेन भरूंक शकता. तेन्ना म्हाका चिंतनान आयलें की गोंयांतलो सरकार आनी एक सर्वे करपाचो म्हणून आनी ही चवकशी केल्या उपरांत गोंयांत सरकाराक कळटलें की आमच्या गोंया राज्यांतल्यान कितले सिनियर सिटीजन रावतात आनी हे म्हायतीचे प्रमाणे आमचे गोंयांत सरकाराचे वेगवेगळे वेलफेअर स्किम्स जावं आनी सरकाराचे डिपार्टमेंट जे आसा ते तयार करूंक शकतले एक कॉम्प्रिहेन्सीव एक्शन प्लॅन. इतलेंच न्हय, ही सर्वे आमकां एक वेकअप कॉल्स जावंक शकता आनी आमचे सगळे सिनियर सिटीजन मायक पायक आमी रेस्पेतान आनी मोगान आदार करूंक शकतले. देव बरें करूं तुका एडवोकेट मोजेस पिंटो, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण ही म्हायती दिवपाक. आनी एक म्हत्वाची खबर, गेल्ल्या सुमारांत बाणाली गांवचो आमचो खारवी भाव पेले फेर्नांडीस हाणें दृष्टी मरीन सर्वीस हाच्या सांगाताक 27 खारवी भाव जे मोबोर हांगा बुडटाले
तांकां साल्वार केले. हे बाबतींत काँग्रेस तशेंच आम आदमी पार्टी हाणें ताच्या वावराक लागून ताका फेलिसिटेट केलो. बरो दीस गांधीचो. हे गांधी काम इतलो आसतना चयताले आनी म्हाका आमचे नुस्तेकारांचो उगडास येता. हो आपले असली वायट चादरां घालून आखे इंडियेक भोंवतालो आनी तशेंच आमचे हरिभाव एक काश्टी मारून आंगार नासतना दोयऱ्या जाग्यार भोंवताले. इतलेंच न्ही, हांव चड काळजांतान आमचे ट्रेडिशनल नुस्तेकार जे ओबलांसून वयर सरल्यात ते आमचे होली क्रॉस ताचे चेड्याक जोकी तेणे काल म्हाका तो म्हणजे फ्रेंडाचे मोरणाक भायर मेळ्ळो. पयले बाब म्हाका 1:30 नायट उतरां येनाय जाल्ली म्हणून लागलो. तुय एक व्हडलो मनीस ते टायमाक फोन करून फॅमिलीचो मनीस फोन करून उठायचो उठावप ना. ही उतरां तेणें म्हाका काल शिवतरीचे मुखाडी सांगली. हांवें सांगलें बाबा तुजो पाय एक आमचे भाशेन नुस्त्याकार तुमी आतां व्हडले जाल्यात आमी ट्रेडिशनल आमचे गांवांत बरें काम करीत येया. ही उतरां हांवें तेका म्हणल्यार कित्याक ही एक फॅमिली देवान ब्लेस केल्ल्या. कित्याक ते 3 जाण चेडे बरे पूण आखे गांवांत शिवराक कितेंय आमच्या नुस्तेकारांक भावांक आदार मागतात तेन्ना तेमी नुस्तेकारांक बरें चयल्यात. आज देवान तांकां बऱ्यो सुनो बी दिल्यात पावरफूल आनी तांची नातरांय बी. सो तेका लागून हांव जोगी बाब तुका देव बरें करूं म्हणटा. आज तूं तर म्हाका कॉल करना जाल्यार ते कितें जावपाचें तें देव जाणा. कित्याक आमी ते 27 फिशरमॅनान कार्ट्रीज एक वरा मदें ती बोट फोडून पिटो जालो. देवाचो हो केदी व्हडी मिलाग्री दिसतोय. तेका लागून हांव सदांच एवरीडे इज अ गूड डे म्हणटा आनी देवाक आर्गां करता. आनी देवाक आर्गां करता तेन्ना हे सेंटाक केन्ना सोडना. ही आमची बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी काँग्रेसाक देव बरें करूं म्हणटा. हे हो आमचो गोंय साहेब दोयऱ्यांतल्यान येवन हार्यांक काळीज दिलोलो सेंट. तेका लागून हांव गोंय साहेबाक सदांच उलो मारता. इतली उतरां म्हजी आयकली म्हणून तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तर ह्यो जर आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूंदी.